भोव मोगाळा बाप्पा, तुवें सांगलां जो आसा तोच हांव, तुका आमी अर्गां दिता, तुजी वळख तुज्या पुता जेजू क्रिस्त मरपा तुवें आमकां दिलाय। तूं ससनात हांव नासो, अगाम उजवाडान जिवसो देव तूं जावन आसाय। भोव मोगाळा बाप्पा, तुजी वळख दिवन आज तुवें आमकां एक भरवसो दिलाय। ह्या संवसारांत आसतनाच आमी तुका वळखा जाय, तुज्या पुताक जेजू क्रिस्ताक आमी वळखा जाय। जेजू क्रिस्त जावन आसा खरो देव आनी वस्तू ससनीक जिवीत म्हणलें सत तुवें आमकां कळीत केलाय। आमी तुका अर्गां दिता, ह्या वेळार तुजें उतर आमी आयकूंक आशेता। भोव मोगाळा बाप्पा, आमची काळजां आमची मोणां तूं दादोशी करूंक शकताय। आमच्या काळजाची, आमच्या आत्म्याची, आमच्या जिवाची भूक तूं थांबयताय। आमचो आत्मो उल्हासान भरताय, आमचो जीव उल्हासान भरता। तुजें उतर आयकत आसतना, तुका आमी वळखत आसतना ह्या वेळार आमची काळजां मोणां तूं आयती कर। तुज्या पवित्रात्म्याची मजत आमकां दी। तुजें उतर वाचतना, तुजें उतर आयकतना, तुजें उतर परगट करतना आमचो मेस्तांक आमकांच आमी तुज्या हातांत आमी समर्पिता। आमकां तूं चलय, आमच्या जाणवायन न्हय, आमच्या सक्तेन न्हय, आमच्या बोलान न्हय, बगार तुज्या आत्म्याच्या सक्तेन तूं आमकां चलय। तुजें उतर धैर्यान परगट करूंक, तुजें उतर धैर्यान वाचूंक, तुजें उतर धैर्यान आयकूंक आनी तुज्या उतरा प्रमाणे आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां हर एकल्याक तूं कुरपेन बर। मात्र न्हय, तुवें नेमलेल्या देवदूतांक आमच्या मुखल्यान फाटल्यान उजव्याक आनी दाव्याक हाजीर करन तूं आमकां राखून व्हर। हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान, आमेन, आमेन, आमेन। अर्गां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू, जय जय तुका सुमया जेजू। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात म्हणटा देवाचें उतर। जेजू क्रिस्तातय म्हज्या मोगाचेनो। आतां एक कार आसा, एक कार आसा आनी तें पाड जालें जाल्यार, आतां एक नवेंच कार आसा म्हण चिंतया आनी तें कार पाड जालें जाल्यार आमी खंयसर व्हरता, खंयसर व्हरी जाय? धाकटेर सरशी वेल्यार या आनी खंयचे मोबायलाच्या अंगडीक वेल्यार म्हजे कार रिपेर करा म्हळ्यार जाता गे। आतां एक बायक आसा, आतां बायक तें पाड जालें म्हण चिंतया, आतां तें बायक पाड जालें जाल्यार बायकाच्या गॅरेजीक व्हरी जाय की आनी खंय धाकटेर सरशी व्हरी जाय? खंयसर ताका पर्यार जाता, खंयसर तें सारकें करूंक जाता त्या जाग्याक तें बायक व्हरी जाय। आतां कार पाड जालें जाल्यार ते काराच्या गॅरेजीक व्हरी जाय। आतां बायक पाड जालें जाल्यार बायकाच्या गॅरेजीक व्हरी जाय। आतां एक मोबायल आसा आनी ते मोबायल चलोवन चलोवन पाड जालें म्हण चिंतया, जाल्यार मोबायलाच्या शॉपाक ते व्हरी जाय। आतां तुज्या कुडीक पिडा आयली म्हणजे ही कूड सारकें करच्या धाकटेरा सरशी तुकाच तें व्हरी जाय। आतां तुज्या जिवाक पिडा आयली जाल्यार कितें करचें? आत्म्याक पिडा आयली जाल्यार कितें करचें? पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता आज आमचो जीव देवाच्या अधीन आसा, आमचो आत्मो देवाच्या अधीन आसा, आमचें जिवीत देवाच्या अधीन आसा। देखून आमचे तें असल्यो वस्तू आमचे अधीन कशें आमी दवरता गी, त्याच प्रमाणे आमचो जीव, आमचो आत्मो देवाच्या अधीन आसा। देवान तो जाय जाल्यार काडयेत या तो लांब काळ दवरयेत। देखून देवाक आमी काळजातना, देवाक आमी फावो ती महिमा दितना, देवाक फावो तें मानवाचें जिवीत आमी जियेतना देव आमचें जिवीत सांबाळटा। देवाक मानवणांतलें करून आमी पथकांत जियेल्यार देव थोड्या फावटी हात सोडता या सण सोडता म्हणून सांगयेत, त्या जाल्यार आमचें जिवीत नाश जाता। देखून देवाचें उतर आज आमकां सांगता म्हणजे आमचो जीव, आमचें जिवीत देवाच्या हातांत आसा। देखून आमकांच आमी देवाच्या हातांत दवरतना आमचें जिवीत तो सांबाळटा, आमकां सांबाळतलो एकलो आसा। देखून पळया, आमी मनशांचे अधीन रावचें न्हय, बगार देवाचे अधीन आमी रावूंक जाय, त्या जाल्यार देवच आमकां चलयता। देखून पळया, देवाचें उतर आज आमकां सांगता म्हणजे देव वाणी, मनशाची वाणी आमी आयकता,
देखून देव आनी कितें सांगता, देव कितें सांगता तें आमी मानून घेतना आमचें जिवीत तस्सो चलयता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, आमी आयकुया. जकारिया प्रवादीचो बूक अवस्वर 12 आनी वळू 1. जकाराया चॅप्टर 12 वर्स 1. देववाणी इस्रायला विशीं सर्वेस्पराचें उतर. मळो विस्तारायिल्लो आनी पृथ्वेची बुन्याद घाल्लो आनी मनशा भितर आत्मो रसुल्लो सर्वेस्पर अशें म्हणटा. मनशा भितर आत्मो रसुल्लो, आकाश विस्तारायिल्लो, पृथ्वेची बुन्याद घाल्लो, मनशा भितर आत्मो घाल्लो, सर्वेस्पर अशें म्हणटा. देखून हा सर्वेस्पर कितें सांगता तें हांगासर आमी आयकूंक जाय. देव कितें सांगता, आमच्या भितर आत्मो घाल्लो कितें सांगता, आमकां जीव दिल्लो कितें सांगता, आमकां अस्तित्वाक हाडलेलो कितें सांगता तें आमी आयकत आसतना तो आमकां सांबाळटा म्हणून सांगयत. म्हळ्यार ह्या संवसारांत मात्र न्हय, तो सदांकाळ आमकां सांबाळटा. देखून देव वाणी, मनशाची वाणी आमकां नाका. मनशाची वाणी आयकून आमी जायते बडी पटवण पडल्या या आमी सुकोण पडटा. आजय आमी आयकलें, वडोल आमी आयकलें, म्हणजे गिन्यानाच्या अभावाक लागून मनीस सुकोण पडला या नाश जाता म्हणून. गिन्यानाच्या अभावाक लागून मनीस नाश जाता. देखून ही देव वाणी सर्वेस्पर कितें सांगता तें जावन आसा चड गरजेचें. मनशाचें उतर न्ही तें आमी आयकना जाल्यार कांय समस्या नात, पूण देवाचें उतर आयकना जाल्यार व्हड लुकसाण आमकां आसा, व्हड नश्ट आमकां आसा. आज जायत्यांक कितें जालां गे म्हळ्यार नियमा सकट पाळतात पूण देवाचें उतर आयकूंक वेळ ना. कितें कायदे पुरो आसा ते सकट पाळतात पूण देवाक आयकूंक वेळच ना. देवाक आयकूंक आमकां वेळ ना जाल्यार आमच्या कश्टांत आमी उलो मारतना देव पयस आसा म्हूण आमकां बगतले, पूण देवाक आयकूंक आमकां वेळ आसा जाल्यार, ताका आमी आयकून आसांव जाल्यार, ताका आमी खाळ जावन आसांव जाल्यार, आमच्या कश्टा वेळार तो आमकां लागीं आसा म्हूण आमकां बगतले. सर वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक शकतले हांव, कित्याक आमचो जीव ताच्या हातांत आसा, आमचो आत्मो ताच्या हातांत आसा. जाय जाल्यार ताणें खाडयेत, ना तर तो सांबाळूंकय ताका जाता. देखून पळया आमच्या कुडींत स्वास आसा, आमच्या कुडींत जीव आसा म्हणे म्हणटा हांव न्ही. आमचे तें जीव आसा, देखून हो जीव खंय तावन आयला, वाऱ्या तावन आयला गे, या संतती तावन आयला गे, या आवय बापय तावन आयला गे, या भाव भयणी तावन आयला गे, या सैरा नैरा तावन आयला गे. आमचो जीव कोणा तावन आयला. उत्पत्ती ग्रंथ अवस्वर 2 आनी वळू 7. जेनेसीस चॅप्टर 2 वर्स 7. तेन्ना सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेचो मनशाक केलो आनी ताच्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो श्वास फुंकलो आनी मनीस एक जिवो प्राणी जालो. देखून हांव आतां जीव आसा जाल्यार म्हज्या नाकाच्या फुडांनी त्या सरस्परा देवान जिवाचो स्वास फुंकला. देखून हांगासर हांव तुमच्या मुखार उबो रावन उलोवंक शकता. ताणें म्हज्या नाकाच्या फुडांनी जिवाचो स्वास फुंकला. देखून हांव जिवंत आसा. तुमी हांगासर बसून आसा जाल्यार, आयकून आसा जाल्यार तुमच्या हर एकल्याच्या नाकाच्या फुडांनी सरस्परा देवान जिवाचो स्वास फुंकला. देखून तुमी जिवंत आसात. देखून पळया आमचे कुडींत आसलो जीव ताणें आमकां दिल्लो जावन आसा, पूण आज कितें जालां गे म्हळ्यार आमी विसराल्या. आमकां जीव कोणें दिला म्हणल्यार आमी विसराल्या. आमी खंय तावन आयल्या म्हणल्यार आमी विसराल्या. आमचें जिवीत कोणाच्या अधीन आसा म्हणलें जायते पटी आमी विसरता. परिस्थिती येताना विसरता. देखून आमी हें विसरोवचें न्हय, आमचो जीव देवा तावन आयला. आमची ही कूड मातयेची जावं पुरो. ह्या मातयेच्या कुडींत जिवाचो स्वास फुंकलो जावन आसा त्या सरस्परा देवान. देखून ताचो जीव आमचे कुडींत आसतना म्हणजे तोच आमचे सांगत आसा म्हणून सांगयत न्ही. ताचो स्वास आमचे सांगत आसा म्हणटाना आतां पळया सगळी सृश्टी देवान कशें रचली, ताच्या उतरांनी रचली. आकाश जावं आकाश जालो, भुमी जावं भुमी जाली, नखेत्रां जावं नखेत्रां जालीं, आनी रूख झाडां जावं रूख झाडां जालीं, मण जाती जावं मण जाती जाली, सुकणीं जावं म्हणटाना सुकणीं जालीं. आनी हर एक कितें पुरो आसा पळया सक्कड जावं म्हणटाना जालें. पूण मनशाक मात्र देवान कसो रचलो गे म्हळ्यार धरणीच्या मातयेचो रचलो. मातयेचो रचलो, हातांनी रचलो म्हणून सांगयत. पूण आमकां जीव दिल्लो त्याच सरस्परा देवान. देखून आमचें जिवीत ताचे अधीन आसूंक जाय. ताचे अधीन ना तर आसूंक जाय, आमी करूंक जाय. आमी ताचे सरशी आमकांच आमी हाडूंक जाय.
आमचे मन ताका आमी लागीं करूंक जाय, आमचे काळीज आमच्या काळजांत ताका मान आराधन आसूंक जाय. कित्या खातीर आमच्या कुडींत असलो स्वास तासो जावन आसा. देखून देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता आमी भिवची गरज ना. जायते बडे आमी आयकलां देवाचे उतार हांगासर नेंगी जाणा जा देवाक तुज्या म्हणल्यार शिकवणेन आयकलां. आमकां पाद्रेपण बरेंकण सांगलां म्हणजे नेंगी देव सदांच आमचे सांगात आसा. कसो आसा की म्हणून नेंगी वारें आशिल्ल्या वरी नेंगी आमचे कुडी भितर वारें आसा की ना, खाली भायर मात्र न्ही, उजव्याक दाव्याक मुखल्यान फाटल्यान मात्र न्ही, आमचे कुडी भितर वारें आसा. आमच्या काळजांत तो जीव आसा. देखून आज आमी जिवंत आसा हे आमी विसरोवचें न्ही. देखून पळय आज आमी आयकलें नेंगी सकाळीं जावन आमी आयकून आसा जो आसा ताका आमी वळखोवचें. म्हळ्यार हांवच सुरवात, हांवच अखेर, हांवच आरंभ, हांवच ओमेगा, हांवच पयलो, हांवच निमाणो म्हळ्यार जेजूक आमी वळखोवचें जावन आसा. खरें जिवीत जोडची वाट, आत्म्याची बाचावी जोडची वाट, आमी सुफोळ जावची वाट. देखून आमी सुफोळ जाता ह्या जेजूक वळखल्या वरवीं. देखून पळय ह्या देवाचे उतार आमकां सांगता ह्या देवाच्या अधीन आमी आसता, ह्या जेजूचे अधीन आमी आसता. आमी सुरक्षीत, हर एका वेळार आमी सुरक्षीत म्हूण सांगयेत. म्हणजे परिस्थिती कितेंय आसूंक पुरो संवसारांत आज पळया आनी मुखार परिस्थिती पाड जातली, आतांच पाड जावन आसा आनी की पाड जाता. झुजां पुरा चलतात, दुस्मानकाय वाडोवन आसा, सक्कड वायट कोटेपण वाडोवन आसा. आज आसलो मनीस फाल्यां पळोवंक मेळटलो म्हणलो भरवसो ना. आज जिवंत आसलो मनीस फाल्यां जिवंत उरतलो म्हणलो भरवसो ना. असल्या परिस्थितींत संवसार आसा. पूण आमी आज आयकलां नेंगी देव आमच्या सांगात आसतना कितेंच आमकां बाधा करूंक शकना, कसलेच वायट आमकां आपडूंक शकना, कसलोच दुस्मान आमकां हात लावंक शकना. कित्याक त्या जिवंत जेजूचे अधीन आमी आसा. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता जाणवायेचो बूक अवस्वर 3 आनी वळू 1. बुक ऑफ विजडम चॅप्टर 3 वर्स 1. प्रामाणीक मनशांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दग्ध तांकां लागचे नात. देखून दग्ध येता खंयसर आमच्या कुडीक. आतां कितें एक पिडा येता, कितें एक कश्ट येतात कुडीक, देखून आमचो आत्म्याक कसलेच दग्ध लागचे नात. प्रामाणीक मनशांक मात्र. प्रामाणीक म्हळ्यार देवाक मानवंक सोदतेल्यांक, देवाक लागीं सरोंक सोदतेल्यांक, देवाचे उतर आयकतेल्यांक, देवाच्या उतराक खालतीमान घालतेल्यांक, ताका आराधन करतेल्यांक, ताका मान करतेल्यांक, ताका सोदून धांवून येतेल्यांक, तसल्यांचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देखून हांगासर तुमी आयल्यात, तुमचे म्हजो हर एकलो आत्मो देवाच्या हातांत आसा. आमी ते प्रामाणीकपण सोदतना आमचे आत्मे आमचे जिवीत तो सांबाळून व्हरता. देखून पळया आमकां कसलेच दग्ध लागचे नात. दग्ध येतात संवसारांत आसतना मात्र, पूण आमच्या आत्म्याक कसलेच दग्ध लागनातलेल्या बरी त्या जेजून रगत वारेलां गेना. जेजून रगत व्हरून आमकां आमचो आत्मो नितळ केला. आमचो आत्मो पातकांत बुडून आसलो आत्मो, नास सायजी आसलो आत्मो ताणें नितळ केला. देखून आमच्या आत्म्याक कसलेच दग्ध लागनात, कसलेच वायट आमकां आपडूंक शकना, खंयच्याच रितीन बदक आमकां जायना जर तर आमी प्रामाणीकपणान ताका लागीं सरता तर. देखून प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देवा वरनी बळवंत कोणूच ना, नेंगी जेजू वरनी व्हरतो कोणूच ना. आज पळया जायते जण हांव बळवंत म्हणटात, हांव घट आसा म्हणटात, हांव बरो म्हणटात, पूण निमाणे ते अस्कत जातात. आज बरे असले मनीस फाल्यां अस्कत जातात. आज घट असले मनीस फाल्यां पडोवंक पुरो, चलवंक पुरो. पूण जेजूचे अधीन आमचे जिवीत आसतना जेजू केन्नाच अस्कत जायना, केन्नाच तो चलवाना. तो म्हणजे सगळें करूंक शकता. ताचें बळ उणें जावना, ताची सकत उणें जावना. पळया कितलीं वर्सां जाल्यार नेंगी त्या जेजूची सकत आमकां चलोवन आसा, सांगात दिवन आसा, सोरोवन आसा म्हणयेत आमच्या सगळ्या जिणेंत. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता प्रामाणीकपणान जियेतना आमचे आत्मे देवाच्या अधीन आसात. तो देवच आमकां चलयता. आमकां कळीत जायना आमकां कोण सांबाळून आसा, कोण आमकां राखून आसा, कळीत जायना. तोच आमकां सांबाळून आसा. नेंगी ताचे उतार आयकोन आसतना आमकां कळीत जायना. पूण थोडे जाण नेंगी देवातान पयस सरतात, जावं पुरो खंयच्याय कारणाक, खंयच्याय एका कारणाक जावं पुरो पयस सरतात. पूण पयस सरलेल्यांक कळीत जाता
म्हणजे कश्ट कितले, विघ्ना कितले, अपाय कितले, म्हणजे भिरांत ये पुरा येता, पूण त्या जेजूक लागीं आसलेल्यांक कांयच भिरांत ना. कित्या खातीर म्हळ्यार जिवंत आसतना तो राखता. मात्र न्ही, आमी ह्या कुडींत मेल्यार आमचो आत्मो सदांच सुरक्षीत, सदांच संतोशान आसता. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, प्रामाणीकपण देवाक मानवाता, खलतेपण देवाक मानवाता. ताच्या उतरांक आमी लागीं सरतना देवाक आमी मानवाता. देखून देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता. पूण थोडे बडे कितें जाता गे म्हळ्यार न्ही, थोडे मनीस गर्वान हांकारान म्हणयेत, या एका रितीन तांच्याच बुदवंतकायेन, तांच्याच व्हडपणान, तांच्याच एक व्हडचिंतपण कितें करतात गे म्हळ्यार एक तांचेच मूर्खपणा धरतात. देवाक फावो ती महिमा दिनात. देवाक समर्पीत जाल्ल्या जाग्यार म्हणजे थंयसर आसल्यो वस्तू बश्ट केल्ल्या वेळार कितें जाता गे म्हळ्यार थंयसर ते देवाच्या क्रोधाक वळख जातात. देवाक समर्पीत जाल्ले वस्तू, ती पात्रां, ती आयदनां, त्यो देवाक समर्पीत जाल्ले परमेश्वरान आसा, देवाक समर्पीत जाल्ले म्हणजे त्या जाग्यार आसल्यो ती आयदनां, सोरो पियोवण, आमाळ पियोवणे पियोवंक, दाकां सोरो पियोवंक वापरन, म्हणजे देवाक अपमान करतात. कुरड्या देवांक, केप्प्या देवांक, मोन्या देवांक, जाप दिवंक सकणातलेल्या देवांक आराधन करतना देवाचो क्रोध तांचेर देवलो म्हणटा देवाचे उतार. म्हणजे मनीस विसराता. पळया, दानियालाच्या त्या खाळार एक राय नेंगी बेलशज्जर म्हणलो राय, तो कितें करता म्हळ्यार गर्वान म्हणयेत, व्हडलें जेवण करतना आयदनां पावणांत म्हणून देवळांत आसली ती पवित्र आयदनां हाडन तांतून पळया ते सक्कड पियोवण आमाळ जातात म्हणयेत, दाकां सोरो पियोवण ते बेबदे जातात. आनी त्या जाला वणटीचेर थंयसर एक बरयतलो हात दिसता. आनी त्या जाला पळया थंयसर तसो अर्थ, त्या बरयल्ल्या अक्षरांचो अर्थ कितें बरयलां, कितें म्हणून तांचें तें एक भिरांत उदेता. त्या जाला पळया दानियल तो विवर दिता. कारण कित्याक अशें जालें, कित्याक अशें जाता. पळया दानियलाचो बूक अवस्वर 5 आनी वळू 20 आनी 3. दानियल चॅप्टर 5 वर्स 23. सर्गींच्या धन्या विरोध तुवें तुकाच वर्तो केलोय. सर्गीच्या धन्या विरोध, सर्गाच्या त्या राया विरोध, सरस्परा विरोध तुकाच तुवें वर्तो केलोय. ताच्या मंदिराची आयदनां तुवें तुजे मुखार हाडली. ताच्या मंदिराची आयदनां, ती पवित्र म्हणली आयदनां तुज्या त्या रावलेराक हाडली. आनी त्या आयदनांनी तूं तुजे सरदार, तुज्यो पत्नी आनी उपापतींनी दाका सोरो पियेल्यान. तुजे सरदार आनी तूं तांतून दाकां सोरो पियेल्यात, उपापतीनो सकड सेरवण दाकां सोरो पियेल्यात. पळोवंक आनी आयकूंक सकनातलेल्या आनी गिन्यान नातलेल्या रुप्याच्या आनी भांगाराच्या, पितूळच्या आनी लोंकडाच्या, रुखाडाच्या आनी फातरांच्या देवांची तुवें स्तुती केली. पूण ज्या देवाच्या हातान तुजो प्राण आसा आनी ज्या देवाच्या अधीन तुज्यो वाटो आसात, त्या देवाक तुवें महिमा दिवंक नाय. पळया हांगासर सांगता दानियल तसो अर्थ सांगता. कोणाक तुवें महिमा दिजे आसली ताका महिमा दिवंक नाय. ज्या देवाचे अधीन तुजो प्राण आसा, ज्या देवाचे अधीन तुजे वाटो आसात, ताका तुवें आराधन करच्या बदलाक त्या कुरड्या देवांक, त्या मोन्या देवांक, त्या केप्प्या देवांक, भांगाराच्या, पितूळच्या आनी रुपयांच्या त्या मुर्त्यांक तुवें आराधन केलें. या तांच्या मुखार तूं सर पडलोय. पळया आज कितें जावन आसा, हेंच जावन आसा सगळ्या संवसारांत. आज पळया सरस्पराच्या अधीन आपणाक साडच्या बदलाक जायतो लोक आज नेनारपणान म्हणून सांगयेत ह्या कुरड्या देवांक अधीन जावन आसा. ह्या मोन्या देवांक जाप दिवन सकणातल्या मुर्त्यांक. आतां मुर्ती आसा न्ही, मुर्ती कितली बरी आसूंक पुरो, इमाज कितली सोबीत आसूंक पुरो, इमाज भांगाराची जावं पुरो, इमाज रुपयाची जावं पुरो, इमाज पितूळची जावं पुरो, इमाज केदी व्हडली आसूंक पुरो, ती इमाज तुका आनी म्हाका राखना. ती मुर्ती तुका आनी म्हाका केदींगच राखोंक सकना. हे ताका कळीत जायना. देखून पळया देवाक राग येता. म्हजो मान म्हज्या मुखार ताणें सरपडा जाय आसलें, म्हाका ताणें मान दिजें आसलें, पूण त्या मुर्तीक मान दिवन आसात.
मात्र नाही ती आयदानां पवित्र म्हणली आयदानां भश्ट करन आसात, आपणाची खुशी करन आसात, आपणाक कितें बरें दिसता त्यो कुशालयो बघून आसात. पळया देवाक राग येता. देखूनच देवाचे उतार आमकां कितें सांगता पळया, रुप्याच्या पितूळच्या आनी भांगाराच्या मुर्त्यांनी देव ना. देवाचे उतारच आमकां कितें सांगता, मुर्ती आसा जाल्यार इमाज आसा जाल्यार ती एक केवळ एक जांपूर रस्त्यार येताना पुरो आसतात न्ही. गांधीजीची इमाज आसता आनी खंयच्यांची जायत्यांची न्ही महात्मांची तांचे बरी इमाजी रुपणी बरो आसतात न्ही. ताका इमाज म्हणनात न्ही, रुपणी म्हणटात. आमी मात्र केल्ली इमाज म्हळ्यार ती इल्ली वयर आसा म्हणून तशें चिंता आमी. पूण पळया सकड एकच ते आमकां राखूंक शकना, जावं पुरो उगडासाक मात्र. देखून पळया देवाचे उतार कितें सांगता. कीर्तन 115 वोळ 4 तावणू 8 पर्यंत. साम 115 वर्स 4 to 8. तांच्यो मुर्ती रुप्याच्यो आनी भांगाराच्यो. तांच्यो मुर्ती रुप्याच्यो आनी भांगाराच्यो. पळया मुर्ती थोड्यो आसात रुप्याच्यो आसात आनी थोड्यो भांगाराच्यो आसात. मनशाच्या हातांनी घडलेल्यो. मुर्ती देवान करूनात, मुर्ती मनशाच्या हातांनी म्हणजे त्या बुदवंत मनशांनी घडलेल्यो. तांकां तोंड आसा पूण त्यो उलयनात. तांकां तोंड आसा, मुर्ती उलयता गी. तुमी उलयली पळयल्या गी. मुर्ती शिकोवन दिता गी. ह्या मुर्ती तुमकां धैर्य दिता गी, उलोवंक शकता गी. मुर्ती उलयनात. दोळे आसात पूण पळयनात. दोळे आसात, दोळे सोडयल्यात पूण दोळे पळयनात. कान आसात पूण आयकनात. कान आसात म्हळ्यार कान तांदून दिसतात मुर्ती कान आसात म्हणून, पूण ते आयकूंक शकनात. नाका आसात पूण हुंगानात. नाका आसात न्ही, नाक आसा बरो आसा सोबी दिसता पूण हुंगानात. म्हळ्यार परमळ आयल्यार ताका कळी जायना, गण पडल्यार ताका कळी जायना, कांयच प्रभाव पडना. तांकां हात आसात पूण आपडनात. हात आसात म्हळ्यार बरे हात केल्यात कलाकारान. हात आसात पूण ते आपडिनात. रवल्या कडेनच आसा. वर्सां कितली जाल्यार न्ही, वर्सां 100 जाल्यार ती मुर्ती रवल्या कडेन आसा. हात हालनात. ह्या आशिर्वाद दी म्हळ्यार आशिर्वाद दिवंक शकनात. पांय आसात पूण चलनात. पांय आसात चलनात. पळया मुर्तीक पांय आसात पूण चलना न्ही. उखलून व्हरूंक जायना देखून ते सोडल्या थोड्यांनी, चलनात. मुखार तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. तांच्या गळ्यांतलो कसलोच आवाज भायर सरना. आवाज येजी जाल्यार न्ही कोणी तरी फाटल्यान एक स्पिकर घाली जाय. ह्या स्पिकर घालून उलयल्या बरी केला. हो आतां मुर्ती उलयली म्हूण चिंतात न्ही. मुर्त्याच्या तोंडांतल्यान आवाजच भायर सरना. त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळीं तांचेच सारकी जातली. त्यो मुर्त्यो करतात ती आनी तांचेर विश्वास दवरतात ती सगळी तांचेच सारकी जातली. देखून आमकां न्ही आमी देवाच्या सारक्याचे न्ही सुरपेचे. आमकां हात आसात, आमच्या हातांनी आपडूंक जाता. आमकां पांय आसात, आमच्या पांयांनी कुद्दू आमकां चलून वचूंक जाता. आमकां दोळे आसात, ह्या दोळ्यांनी कुद्दू आमकां पळोवंक जाता. आमकां कान आसात, ह्या कानांनी कुद्दू आमकां आयकूंक जाता. आमकां नाक आसा, आमकां परमळ येता जाल्यार परमळ, ह्या घाण येता जाल्यार घाण म्हूण सांगूंक जाता. सकड आमकां जाता. देखून पळया आमी देवाच्या सारक्याचे न्ही सुरपेची. मुर्ती देवाच्या सारक्याचे न्ही सुरप्याचे न्ही. भांगाराची जावं पुरो, पितूळची जावं पुरो, रुप्याची जावं पुरो. देखून देवाचे उतार आमकां स्पश्ट सांगता. देखून पळया थंयसर दानियेलान कितें केलें. त्या मुर्त्या मुखार तांणी सरपडले म्हणयत. ते देवाक मानवंक ना. कित्याक म्हळ्यार ते देवाक मानवाना. रसनेक न्ही खंयच्या एका रसनेक खंयच्या एका रुपण्यांक देव म्हणून चिंतल्यार देवाक ते मानवाना. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. देखून ताका आमी आराधन करतना, रसलेल्याक रसणाराक आमी आराधन करतना मात्र आमी देवाक मानवता. कित्याक म्हळ्यार ताणें आमचे खातीर येवजण्यो केल्यात. ताणें आमकां वांटो न्ही संवसार स्थापन करच्या पयलेंच आमचें जिवीत ताणें बरयलां. आज आमचें जिवीत कोणें बरयलां. आमचो फुडार कोणाच्या हातांत आसा. सरस्पराच्या हातांत, त्या देवाच्या अधीन आसा आमचें सगळें जिवीत. देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता. पूण एक मात्र आमकां स्वतंत्र आसा न्ही. अधीन आसा वय पूण आमकां बरें विशीं येत, वायटी विशीं येत. देवाच्या पक्षांनी रावयेत, ह्या देवाक सोडणी जियेत. देखून पळया आज जायतो लोक न्ही थोडो लोक देवाक वळखून आसा, थोडो लोक देवाक वळखनासतना आसा.
म्हणजे हर एक लाग ताचे ताचे स्वतंत्र आसा. देव कोणाक वत्ताय करिना. देव कोणाक म्हाकाच मान दी जाय म्हणून कोणाकच तो फोर्स करिना. या कोणाकच तो सत्राय दिता पूण फोर्स करिना. सत्राय दिता ताच्या उतरांनी, सत्राय दिता सबार घडितांनी. आपणाक मान दी जाय म्हणून वाट तो दाखयता. त्या वाट्याचो तिरस्कार केल्यार मागीर भरोसो ना. देखून पळया त्या मुर्ती बरी आमी जावचे न्ही. बगार आमी ताका सोदून ये जाय. देवाची उतारस आमकां सांगता थोडे बडी कितें जाता की म्हळ्यार नेंगी मनशाक नेंगी सुरू देव एक थोड्यांक देवान संवसाराक धाडटाना पयलेच कळीत केला. हो मनीस एक अभिशिक्त, हो एक देवाचो सेवक, हाचे मरिपात एक सोडवण मेलोंक आसा म्हणून कळीत केला. आतां सांगचें जाल्यार नेंगी सामसांव म्हणलो एक न्यायकर्ता आसा. बळवंत तो 20 वर्सां इस्रायलांत न्यायकर्ता जावन ताणें लोकांक निती खातीर झुजोवंक देवान ताका विशेष तरान एक पवित्र आत्म्यान मागुल्लो म्हणयेत. आवयच्या गर्भांत आसतनाच तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आशिल्लो. आमी नेंगी आमी जल्मताना पवित्र आत्म्यान बरोवन नासले. हांव देवाचें तर आयकोण मागीर तें सत मानून नेंगी तो पवित्र आत्मा आमच्या ती आयला. पूण पळया सामसांव जल्माच्या पयलेच कळीत करता हो भुरगो जल्मातलो पवित्र आत्म्यान भरलोलो. हाचे मरिपात इस्रायलाक सोडवण हांव दितलो म्हणून. पूण पळया तो कितें जाता की म्हळ्यार नेंगी तो व्हड जाताना चलयांचो सांगात व्यभिचाराक सांपडटा. दलिला म्हणल्यार स्त्रियेच्या मोगार पडटा, पातकांत पडटा. मात्र न्ही सगळे होगडायता म्हणयेत नेंगी सगळे होगडायता. ताचे आत्मीक बळ कितें आशिल्लें पळया सगळे तो होगडायता. म्हळ्यार नेंगी ताचे तो गुट तो सांगता कितें पळय सांगूंक नजो आशिल्लें. ताचे आत्मीक बळ नेंगी आज आमकां एक आत्मीक बळ आसा. म्हळ्यार जेजू क्रिस्तांत आसतना आमकां एक आत्मीक बळ आसा, आत्मीक सकत आमकां आसा. ती मनशांक दिसना पूण देवसाराक दिसता. मनशाक कळी जायना पूण देवसाराक कळी जाता. देवाचे उतार आयकोंक येता वो भाव, देवाचे उतार आयकोंक येता ही भयण. हिका एक आत्मीक सकत आसा म्हणून देवसाराक कळीत आसा. मनशांक कळीत ना. मनीस म्हणटा ते कित्याक येताय तूं, कित्याक बसताय सगळो दीस, तुका कितें मेळटा मनीस म्हणटा. पूण आत्मीक बळ आमचे भितर आसा. पळया आज सगळो दिसभर आमी कितें आयकलें. इल्लें नियाळ करा, इल्लें उडासाक हाडा. कसलें सत आमी आयकलें जेजूस म्हणून नेंगी सबार म्हणजे 2 हप्त्यान आमी आयकोन आसा. हांव पळया देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता. पूण हे सामसांव विसरालो. आवयच्या गर्भांत आसतनाच ताका पवित्र आत्म्यान मागुल्लो म्हणलें सत तो विसरालो. मात्र न्ही तो चिंतलो म्हज्या बळा वरवीं जाता, म्हाका सकत आसा देखून जाता म्हणून तो चिंतूंक लागलो. पूण पळया निमाणें कितें जाता नेंगी देवसार हे एक उगडापे जावं सोडिना. देवाक आमी काळ जावच्या बदलाक वायटांत आमी बुडल्यार निमाणे आमी नाश जावची साध्यता आसा. पूण सामसावी त्याच रितीन जालो. ताणें ताचे दोनीय दोळे होगडायले. नेंगी दुस्मनांनी कितें केलें ताका विशेष सकत आशिल्ली. तो जायत्यांक दुस्मनाक लगड करतलो आनी इस्रायलाक तो एक बरेंपण जोड दिवन आशिल्लो, नीत जोड दिवन आशिल्लो. पूण कितें जाता गे म्हळ्यार तो सगळें होगडायता. ताचे बळ होगडायता. मात्र न्ही दुस्मनाच्या अधीन तो जाता. दुस्मान ताका धरतात. ताचे केस नेंगी ताच्या केसांत बळ आशिल्लें. सामसा म्हणटा नेंगी तो एक वीर मनीस, बळवंत मनीस म्हणयेत. म्हणजे देवा बरी न्ही पूण जाल्यार एक प्रवाद्या मध्ये एक विशेष रितीन देवान विंचलेलो मनीस देखून ताचे केसांत ताचे बळ आशिल्लें. ताचे केस कट्ट करूंक नातिल्ले. म्हणजे ताचे केस काडूंक नात. कित्या खातीर म्हळ्यार तो देवाचो एक नजीर, देवाचो एक प्रवादी जावन आशिल्लो. देखून पळया तो ते सांगता म्हज्या केसांत ते बळ आसा. आनी ताका दलिला खुशी जाता आनी ती नेंगी दुस्मानाक सांगता हाचे बळ हाच्या केसांत आसा. देखून हाचे केस काडल्यार हाका आमी अधीन करूंक जाता, आमचे अधीन तो जाता म्हणून सांगता. तेदला तो दुस्मान येतात, ताचे केस काडटात, कातरन काडटात. म्हणजे दलिला काडटा उपरांत धरतात आनी ताचे दोळेस कोंकून काडटात. दोनी दोळे कोंकून काडटात. ताणें दोळेस होगडायले. देखून पळया तेदला कितें जालें. दोळे होगडायल्या उपरांत ताणें नेंगी
ताका तांणी कितें केलें दुस्मानांनी धर्ण व्हेलो धर्ण व्हरून थंयसर ताची मास्किरी केली म्हणयत ताची केलकुलां केली म्हणयत ताची निंदा केली सबा रितीन निंदा केली आमी चिंतून नासले हो बळवंत पूण हो पळय म्हणून ताका तांणी निंदा केली अपमान केलो कुशलकाय ताच्या मुखार ताका कुशल करूंक तांणी उपयोग केलो पूण निमाणे घडये पळया आमचो देव न्ही देव काकुळदार म्हणटा आमी देव मोगान भरला म्हणटा आमी निजायकी देव मोगान भरला निजायकी देव काकुळतीन भरला तो ते पाता करून सगळे बॉल होगडायल्या रे ताचे दोळे होगडायल्या रे निमाणे घडये पळया सामसांग उडास येता हे बॉल म्हाका दिल्लें सरस्परान हे अभिषेक म्हाका दिल्लें सरस्परान म्हणून ताका निमाणे घडये उडास येता आनी त्या जाल्यार तो सरस्पराक बोब मारता पळया न्यायकर्तांचो बूक अवस्वर 16 वळ 20 आनी 8 बुक ऑफ जड्जस चॅप्टर 16 वर्स 28 सामसावन सर्वेस्पराक बोब मारून म्हळें सर्वेस्परा देवा म्हजो उगडास कर देवा हांवें फिलिस्त्यांक म्हज्या दोळ्यांचे फारीक फोण दिवचे खातीर दया करून हे निमाणे पोवटी म्हाका बोळ दी पळया तो सरस्पराक उलो मारता निमाणे बोटे म्हाका बोळ दी हांवें सगळें होगडायलें आतां म्हाका बोळ दी सरस्परा हांव चलवाला म्हाका बोळ दी हांव पडलां दुस्मानाच्या निंदेक हांव पात्र जावन आसा म्हणून ताचें काळीज रडोन आसा आनी तोंडान तो सांगता सरस्परा निमाणे बोटे म्हाका बोळ दी कित्याक म्हळ्यार हांगासर जायते दुस्मान आसात भोंवतणी आसात म्हाका हांगासर दवरलां म्हणून तो मागता देवा लागीं आनी ते जाल्यार ताजे केस वाडलेले आसतात आनी तो कितें करता 2 खांबे धरून आसता आनी ते दोनी खांबे हालयतना सगळे बिल्डींग लगभग 3000 लोक थंयसर आसलो ताच्या की चडस म्हणयत माळयेर 3000 आसलो म्हणून सांगता ताच्या की चडस लोक थंयसर आसलो आनी तो बिल्डींग हालयतना ते बिल्डींगी पडलें आनी तोय मेलो म्हळ्यार ताच्या सगळ्या जिवितांत ताणें करिनातले काम त्या वेळार ताणें केलें त्या वेळार ताणें दुस्मानाक धरणीक शेवटिलें म्हणयत पळया पूण उपकाराक पडोवंक ना देखून पळया निमाणे घडये तरी ताणें देवाक बोब मारली देवान ताका आदार दिलो देखून आमी आमचें सगळें जिवीत आमी संवसाराक लाभून होगडयलां जाल्यार म्हणजे पदकांत पडून होगडयलां जाल्यार आमचें जिवीत लास्ट अंतर आसा जाल्यार आमकां अवकाश आसा म्हणजे आमी देवा सरशी परतोंक पूण पळया ते जालां न्ही सगळें करूंक जायना न्ही भुरग्यापणार देवाचे उतार लाभलें जाल्यार या तरणाटपणार देवाचे उतार लाभलें जाल्यार जायते बरेपण जोडूंक जाता आमच्या वैयक्तीक जिणेंत जायते बरेपण जोडूंक जाता ते जाल्यार हेरांकी आमी एक उजवाड जावंक जाता पूण सामसाम पळया ताका उजवाड जावचें हेरांक बरें करचें एक वर्तेक विंसवण आनी वर्तेक आपोवणें आसलें पूण तो होगडायल्यार निमाणे घडये तरी पळया तो देवाक उलो मारता देवान दिला म्हण ताका कळीस जाता देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी निमाणे घडयेक राखून रावचें न्ही बगर आजच सोडून असो दीस म्हळ्यार आजच न्ही फाल्यां न्ही परवा न्ही आमी फाल्यां पळया फाल्यांचो दीस आसा की ना कळीत ना पूण आयचो दीस आमकां फावो जाला देखून फाल्यांची खंत आजीक नाका आज आमी संतोश पावया सोम्या सांगाता देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देव ताका उलो मारतना दया दाखयता कीर्तन 103 वळ 13 तावन 16 पर्यंत साम 103 वर्स 13 to 16 जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता तसो सर्वेस्पर आपणाक भियेतल्यांची दया करता कोण जसो बापय भुरग्यांची दया करता न्ही आपल्या भुरग्यांची दया करता भुरग्यांचो मोग करता संवसारांत आसलो हर एक बापय हर एक म्हणूंक जायना न्ही थोडे दारुणी आसात पूण जाल्यार सडवत बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता त्याच रितीन सरस्परी आपणाक भियेतल्यांची दया करता आमी देवाक भियेतांव जाल्यार देव आमची दया करता देवाक आमी खाळ जातांव जाल्यार देव आमची दया करता आमचेर दया दाखयता देव देखून पळया मुखार आमकां कित्याची रसल्यांत म्हूण तो जाणा आमकां कित्याची आमकां भांगाराची रसूंक ना आमकां लोंकडाची रसूंक ना आमकां कित्याची रसल्यांत कशें रसल्यांत म्हणून रसलोलो सरस्पर जाणा आमी धूळ माती म्हूण
ताका उगडास आसा. आमची ही कूड धरणीतावन काडली धूळ माती म्हणून ताका उगडास आसा, सरस्पराक उगडास आसा. देखून आमी भिवचे नाका. आमची ही कूड माती म्हळ्यार आमच्या कुडींत जायते उणेपण आसा, ह्या कुडींत जायते आसा म्हणून ताका उगडास आसा. मनशाचे दीस तणा सारके. मनशाचे दीस ताना सारखे म्हणजे ते एक मुग्धोंचे तसले. शेतांतल्या फुलां परी तो फुलता. शेतांतल्या फुलां बरी फुलता. आतां फुललें जाल्यार हांगासर आल्तारीर फुलां आसात न्ही. ही फुलां अशेंत सगळे म्हयनोभर रावतात गी, हे हप्तोभर रावंक शकतात गी. सकनांत खंयच्या एका झाडार फुलां आसात ती हप्तोभर म्हयनोभर रावंक सकनांत. त्याच रितीन मनशाचें जिवीत ही फुलां बरी. आज ते फुलता, फाल्यां ते ना जाता. आज हांव आसा, थोड्या वर्सांनी हांव ह्या संवसारांत ना. ह्याच रितीन आमच्या हर एकल्याचें जिवीत फुलां बरी आमी फुलता. फुलां बरी आमी भुरगेपणांत हांसून केलो नासता, तरणाटपणांत हांसून केलो नासता. उपरांत एक दीस हो संवसार सांडून आमी वेता. देखून मुखार वारें ताचेर मारता आनी तो ना जाता. वारें त्या फुलार मारतना ते फूल ना जाता. त्याच रितीन आमचें जिवीत ना जाता. आनी तासो जागो ताका परतून केदीस वळखूंचो ना. तासो जागो ताका परतून केदीस वळखूंचो ना. ओ भाव आसलो, ही भयण आसली म्हणून साबार वर्सां उपरांत कोणूच वळखूंचो ना. खंय फोटो आसल्यार मात्र इल्लो तेंपू, इल्ली वर्सां उगडास आसूंक पुरो. पूण जाल्यार सारके रितीन कोणूच वळखूंचो ना. वळखोवची गरज पडची ना. देवाचे तर सांगता न्ही की अब्राहमाक आमची वळख ना, इसाकाक आमची वळख ना, प्रवाद्यांक आमची वळख ना. पूण देवाक आमची वळख आसा की ना? देवाक आमची वळख आसा, हें गरजेचें. देखून पळयात, आमचो जागो आमी एक दीस सांडटा. आमी कितलें घट्ट धन रावल्यार हो म्हजो जागो, ही म्हजी आस्त, हे म्हजें भांगार, हे म्हजें घर म्हणून कितलीं वर्सां आमी घट्ट धन रावल्यार एक दीस आमी सांडूंक आसा. फुलां बरी आमचें जिवीत जावन आसा. देखून पळया, देवाचें अधीन तें आसा जाल्यार, देवाक आमी काळ जावन आसांव जाल्यार मात्र आमी सुरक्षीत म्हणून देवाचें उतार आमकां सांगता. देखून पळया, देवाचें उतार आमकां कितें सांगता. आमी रक्ता मासाची देखून ह्या रक्ता मासांत आमी जायते फावटी सुकोवन पडता. देखून देवाचें उतार कितें सांगता पळया. हेब्रांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2 आनी वळू 14 आनी 15. Hebrews chapter 2 verse 14 to 15. आनी आतां भुरगीं रक्तामासाच्या सैमाची जावन आसता. जेजूय ह्या मनशा सैमाचो वांटेली जालो. पळया, भुरगीं म्हणजे आमी हर एकली रक्ता मासाची जावन आसा. त्याच रितीन जेजूय ह्या रक्ता मासांत वांटेली जालो, ह्या मनशा सैमांत तो वांटेली जालो. न्ही आमी रक्ता मासाची देखून आमकां सकड आसा कुडींत. न्ही कुडींत सगळें जाता, म्हणजे पुरासाण जाता थोडे फावटी, भलायकी आसता थोडे फावटी, संतोश आसता थोडे फावटी, सगळें जाता. देखून पळया, रक्ता मासाची जावन आसता. जेजूय ह्या रक्ता मासांत वांटेली जालो. कित्याक वांटेली जालो गे म्हळ्यार आमच्या बरीच गुलाम जावच्या खातीर न्ही, आमच्या बरीच एक संवसारी जिवीत जिवन वेच्या खातीर जेजू वांटेली जाल्लो न्ही. आमच्या बरीच एक म्हणजे काम करून न्ही ग्रेस जावन एक व्हडलें घर बांदून रावंक, त्या खातीर जेजू वांटेली जाल्लो न्ही, बगार आमकां सोडोवचे खातीर. देखून मुखार हाचे वरवीं मोर्नाचेर पदवी सजयतल्या सैतानाक आपल्या मोर्नान ताणें पाडाव केलो. मोर्नाचेर एकलो पदवी चलोवन आसलो. म्हळ्यार तुका जिवीतच ना म्हणून आमचे वयर एकलो पदवी चलोवन आसलो. आमचे वयर एकलो दब्बालिके म्हणयेत. आमचे वयर एकलो न्ही फारो राय कशें पळया त्या गुलामपणांत इस्रायल लोकांचेर अधिकार चलोवन आसलो. म्हळ्यार ताची खुशी करनासलो. त्याच रितीन देवसार आमचे वयर एक अधिकार. तुमकां जिवीतच ना म्हणून तो अधिकार चलोवन आसलो. ह्या गुलामपणांतलें जेजून आमकां पळया सोडयलें. आज आमी सोडयलेली परजा बांदून घाल्ली न्ही. आमी बांदपासांत नांव, आमी पथकांत नांव, आमी शिरापांत नांव, आमी गुलामपणांत नांव, आमी अस्कतकायेंत नांव. बगार आमकां ताणें सोडयलां, आमकां ताणें उतरयलां, आमकां ताणें बळवंत केलां. आमी देवाचो आशिर्वाद जोडलेली परजा. देखून पळया, देवाचें उतार आमकां सांगता ह्या सताक आमी काळ जाताना असलें एक जिवीत आमकां राखून आसा. देवसार थोडे फावटी फोटी मारता म्हणजे तुका जिवीत ना म्हणून सांगता. पूण पळया, देवाचें उतार आमकां सांगता जेजून आमकां सोडयलां. आमी देवसाराचें आयकोचें न्ही, संवसाराचें आयकोचें न्ही. देवाचें उतार कितें सांगता तें आमी आयकतना आमकां खरी सोडवण आमकां मेळटा.
म्हणजे आता आमी जैलांत आसले तांकां बांदून घाला म्हणून सांगता जाल्यार नेंगी भायर आसल्यांक जायत्यांक बांदून घालूंक ना गे नेंगे जायत्यांक पळया गुलामपण एक न्ही तर एका रितीचें गुलामपण थोड्यांक जावं पुरो गंतीचें गुलामपण थोड्यांक जावं पुरो पथकाचें गुलामपण थोड्यांक जावं पुरो वायट सवयांचें गुलामपण नाना रितीचें गुलामपणांत मनीस आसा पूण ह्या सर गुलामपणांतलें भायर काडलेलो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो सोमी आज आमी आयकलें नेंगी जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी तो जावन आसा आमकां भायर काडलेलो आनी कोणीय न्हय हांवें तुज्या भायर काडूंक ना बापेन तुज्या भायर काडूंक ना आनी कोणेच भायर काडूंक ना जेजू क्रिस्त म्हजो सोमी ताणें तुका आनी म्हाका भायर काडलां देखून ताका आमी काळजाय जाय ताका आमी मान करी जाय देखून पळया देवाचो उतार स्पश्ट सांगता तो रक्ता मासान वांठेली जालो आमकां सोडोवच्या खातीर ताणें आमकां सोडयलें देवसराच्या गुलामपणांतलें देखून ताचे अधीन आमी आसा जाय आज कितें जालां गे म्हळ्यार नेंगी आमी चिंता एकलो बळवंत मनीस आसा जाल्यार तो म्हळ्यार इल्लो बरो आसा म्हण चिंता इल्लो विश्वास आमी दवरता पूण देवाचें उतार आमकां कितें सांगता पळया मनशांचेर विश्वास दवरयेत गी या दवरूंक नजो गी म्हणून देवाचें उतार सांगता इजाया प्रवाद्याचो बूक अवस्वर 2 आनी वळू 20 आनी 2 आयजाया चॅप्टर 2 वर्स 22 मनशाचेर पातयेनी दवरी नाकात ताच्या नाका फुडांनी श्वास मात्र आसा मनशांचेर पातयेनी दवरी नाकात कोणी तो मनीस जावन दी आमी मनीस तुमी मनीस आमी हर एकली मनीस नेंगे मनशांचेर पातयेनी दवरी नाकात ताच्या नाका फुडांनी श्वास मात्र आसा कशें पळया टायर गाडयेचे टायर आसा त्या टायरान वारें आसा वारें आसल्यार ते टायर घुंवता बरें करून घुंवता कितल्या स्पिडार तुजी गाडी व्हरूंक जाता तुवें तस प्रमाणे आमच्या कुडींत श्वास आसतना आमी कितल्या वेगांनी वचोंक जाता आमी कशें जियोंक जाता देखून पळया मनशांचेर विश्वास दवरी नाकात ताच्या नाका फुड्यांनी श्वास मात्र आसा श्वास गेलो जाल्यार नेंगी मनीस ना मागीर ना तो ह्या संवसारांत ना देखून पळया मनशांचेर विश्वास दवरी नाकात म्हणून देवाचें उतार सांगता मनशांक भियेनाकात कोणी तो मनीस जावन दी केदो व्हडलो मनीस जावन दी कितलो बुदवंत मनीस जावन दी राय जावन दी धनी जावन दी आनी कोणी तो जावन दी केदो व्हडलो अधिपती मनीस तो जावन दी कोणाय मनशाक भियेनाकात मनशाक भियेता जाल्यार आमी जीव आसतनाच गोमट्याक दोरी घाल्ल्या बरी म्हणून देवाचें उतार सांगता मोनियो बूक अवस्वर 20 आनी 9 आनी वळू 20 आनी 5 प्रोब्स चॅप्टर 29 वर्स 25 दुसऱ्यांचे बे पास म्हणटा पूण सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरता तो सुरक्षीत ಕನ್ನಡ ಬೈಬಲ್ ಬರೆಯಿಲ್ಲ म्हणजे ಮನುಷ್ಯರ ಮೇಲೆ ನಂಬಿಕೆ ಇಡುವುದಾದರೆ ನಿನ್ನ ಕೊರಳಿಗೆ ಉರುಳು ಹಾಕಿದಂತೆ म्हणून ಮನುಷ್ಯರ ಮೇಲೆ ನಂಬಿಕೆ ಇಡುವುದಾದರೆ ನಿನ್ನ ಕೊರಳಿಗೆ ನೀನೇ हुरुलू हाकिದಂತೆ म्हणून बरयला देखून पळय हांगासर दुसऱ्यांचेर म्हूण बरयला पूण मनशांचेर विश्वास दवरल्यार तो एक पास जावन आसा पास केदाला आरनात म्हूण सांगूंक जायना केदाला तुका घात जायत म्हूण सांगूंक जायना केदाला तूं निसरण पडची म्हूण सांगूंक जायना देखून मनशांचेर विश्वास आमी दवरचो न्हय मनशा कडेन आमी उलोवया पूण विश्वास आमी दवरचो न्ही मनशास आमी मोग करया पूण विश्वास दवरचो न्ही मनशाक आमी आशिर्वाद दिवया पूण विश्वास दवरचो न्ही हर एकल्या खातीर आमी मागया पूण कोणाचेर विश्वास आमी दवरचो न्ही कित्या खातीर म्हळ्यार मनीस केदाला कितें जाता म्हूण कळीत ना कसली परिस्थिती हर एकल्याच्या जिवितांत येता म्हूण कळीत जायना देखून पळया मनीस नश्वर मनीस कांय करूं शकना ताका सकत आसतना तो इल्लें व्हडपण उलयता पूण सकत उणी जातना ताचें उलोवणें बदलता बळवंत आसतना तो बळवंता बरी दाखयता पूण सकत उणी जातना तो बोळ नातलेल्या बरी जाता देवाचें उतार आमकां स्पश्ट सांगता देखून देवाक भियेता तो सुरक्षीत देवाचेर भरोसो दवरता तो सुरक्षीत आमी देवाचेर भरोसो दवरता जाल्यार आमी सुरक्षीत सुरक्षीत आमी बस करची गरज ना सुरक्षीत म्हूण घराक आमी नांव दवरची गरज ना देवाचेर विश्वास दवरल्यार आमी सुरक्षीत मनशांचेर विश्वास दवरून जियेल्यार नेंगी आमकां केदाला कितें जाता म्हूण सांगूंक जायना देखून पळया जायतो लोक आज संवसारांत रडटा कित्या खातीर मनशांचेर विश्वास दवरून घात जाला जायतो लोक निराश जाला कित्या खातीर मनशांचेर विश्वास दवरून मनशांनी तांकां घात केला देखून मनीस विश्वासाक योग्य न्हय इल्लोसो दवरयेत आतां अंगडीक वेताना नेंगी थंयसर एक फ्रुटाचें आंगड आसा आमी काळे तरी काण घेता नेंगी एप्पलां दिया 1 किलो म्हणून
आमी इल्लोसो विश्वासान काण घेवयेत, वस्तू आमी काण घेवयेत, पूण विश्वास म्हळ्यार तो देवाचेर दवरी जाल्लो विश्वास आमी मनशाचेर दवरचो न्ही. देवाच्या सक्तेचेर दवरी जाल्लो विश्वास आमी मनशाच्या सक्तेचेर दवरचो न्ही. कित्या खातीर म्हळ्यार मनीस नश्वर. देवाचे उतार आमकां सांगता, वडोल आमी आयकलें, ताच्या कुडीन स्वास मात्र आसा. स्वास सोडलो जाल्यार मागीर नेंगी कांयच ना. मागीर देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, आज कितें जालां, मनशांच्या बियाण जायतें वगडायलां. मनशांचे बे देखून पळया, जो देवांक जेजूचेर विश्वास उदेलो, जेजू खरोच देव, जेजू खरोच समी म्हणून कळीत जालें, कळीत जाल्यार पळया तांची पतेनी आसा मनशांचेर. ते मानवंक पळयतात मनशांक, देवाक न्ही. देखूनच ते भियेले म्हणटा देवाचे उतार. पळया, जुआंवसो वांजेल अवस्वर 12 वोळ 42 आनी 43. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 42-43. तशें आसतनाय सुदेवांच्या जायत्या फुडाऱ्यांक जेजूचेर विश्वास उदेलो. पळया, जेजून केले अजाप. लाजाराक जेजून मेल्ल्या तो जिवंत उठयलो. असलो मनीस कोण आसा, नेंगी येर उरलेर यार इद्दारे म्हणून विश्वास उदेलो. पूण आपणाक सिनागोगांतले भायर घालतीत म्हूण फारिजेवांच्या अभियान तांणी आपलो भावार्थ उक्तो पासारलो ना. पळय, आज भावार्थ तुका आसा जाल्यार तो तूं उक्त्यान पासारी जायत, ना जाल्यार तो भावार्थच न्ही, तो पोट्टू भावार्थ. आज कोणाक भावार्थ आसा, म्हाका भावार्थ आसा म्हूण सांगता जाल्यार तो भावार्थ तुवें उक्त्यान उसारी जाय, ना जाल्यार तो भावार्थच न्ही. पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, ते मनशाच्या भियान भावार्थ उसारूंक कसो पाटी सरले. देखून पळय, आज आमकां आमी आमचो भावार्थ जेजू क्रिस्त स्वामी म्हणलो भावार्थ उक्त्यान आमी उसारी जाय, म्हणजे आमी तो परगट करी जाय. ते मनशांक भियोवन आशिल्ले. देखून आमी मनशांक भियेतले आमी जावंक नजो. देखून तांणी ते जिवीत होगडायलें. मनशांक भियेल्यार जिवीत जोडूंक जायना. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, ते मनशांच्या होगलापाक लब जाल्ले, मनशांच्या मानाक लब जाल्ले. मनशांनी तांकां मान करी जाय, नेंगी हेरांनी मान करी जाय. थोड्यांक आसता नेंगी म्हाका मान करी जाय, म्हाका सन्मान जाय जाय. देखून ते मनशांच्या मानाक आशेवन आशिल्ले, मनशांच्या सन्मानाक आशेवन आशिल्ले. देखून पळया, ते जेजूक तिरस्कार करतात. जेजू विशयान तांकां कळीत जालें, जेजूक ते वळखले, जेजू कोण म्हण कळीत आशिल्ले जाल्यारय ते भियेले. देखून पळया, तांणी भिरांती वरवीं होगडायलें. खरें जिवीत, बरें जिवीत तें तांणी होगडायलें. देखून आमी तशें जावंक नजो. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, देखून कुडीचो जीव काडटल्यांक आमी भियोवचो न्ही. जेजून आमकां सांगलां नेंगी. पळया, मातेवाचो वांजेल अवस्वर 10 आनी वोळ 20 आनी 8. मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 28. कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकात, कित्याक ते आत्म्याचो जीव काडूंक शकचे नात. बागार कूड आनी आत्मो दोनी एमकोडान नाश करूंक शकतल्याक भियेया. देखून आमी कोणाक भिये जाय? कूड आनी आत्मो दोनी नाश करूंक कोण शकता पळया, ताका आमी भिये जाय. सक्तेवंताक आमी भिये जाय. म्हणजे कुडीचो जीव काडटल्यांक आमी भियोवचें न्ही. आज पळया, जायतो लोक नेंगी तांकां म्हळ्यार थोड्यांक कळीतच ना, जिवाचें मोल कितें कळीत ना. म्हणजे नेंगी एक सुन्याक लगड काडल्या बरी लगड काडतात. या नाना रितीनी थोडे मनीस नेंगी जीवघात करून तांचो जीव होगडायतात. म्हणजे जिवाचें मोलच कळीत ना. देखून पळया, कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकांत. बगार कूड आनी आत्मो. देखून आत्मो सदांकाल उरता. कूड संवसारांत आसतना मात्र आमी एक मनीस म्हणून दाखोवंक एक कूड आमकां आसा. नेंगी मनीस म्हणटना ह्या कुडींत एक जीव आसा आनी एक आत्मो आसा नेंगी, ताका मात्र मनीस. आतां एक मनजत म्हूण कोणाक म्हणटा, तातूंत जीव मात्र आसा, जीव आनी कूड आसा, आत्मो ना. पूण मनीस तसो न्ही. मनशांतय एक आत्मो आसा आनी एक जीव आसा आनी कूड आसा. त्या मात्र मनीस जाता, नाजाल्यार मनीस न्ही. कुडींतलो जीव गेलो जाल्यार मनीस जायना. देखून पळया, कुडीचो जीव काडटल्यांक भिये नाकांत म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता. नेंगी 7 जाणांचो जीव, नेंगी भक्तांचो जीव. तुमी हेब्रांक बरयल्ले 11व्या अध्यायांत वाचता जाल्यार नेंगी 7 जीव काडला, दुस्मनांनी काडला जाल्यार ते भियोंक नात. तांणी धैर्यान जेजूक तांणी साक्ष दिल्या. जेजूचें नांव तांणी उंच उबारलां. म्हणजे सरस्परा देवाक ते मानवण जियेल्यात. आज आमी कुडीचो जीव, आमची मर्याद, आमचो मान हातूनच आमी आसा. पळया,
आज हे आमी जेजू खातीर सांडी जाय नेंगी मान आनी महिमा ताका आराधन ताका स्तुती ताका आराधनाक योग्य जेजू जावन आसा महिमेक योग्य जेजू जावन आसा स्तुतेक योग्य जेजू जावन आसा आमी न्हय आमचे सगळे भोळ वापरून आमी ताका उंचबारी जाय देखून पळया कुडीचो जीव काडटेल्यांक भियेनाकांत शिसांक बेश्टावणी आयली आज आमी आयकलें नेंगी तांकां सांगलें जेजूच्या नांवान तुमी उलोवं नजो आनी कितेंय उलया तुमी पूण जेजूच्या नांवान तुमी उलोवं नजो जेजू विशयान तुमी साक्ष दिवं नजो आनी कितेंय तुमी साक्ष दिया आमकां कांयच प्रॉब्लेम ना पूण जेजूचें नांव तुमी काडूंक नजो म्हणून तांकां बेश्टायल्यार ते भियेतात गी तुजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार म्हजे थंय पवित्र आत्मा आसा जाल्यार आमी भियेता गी भियोवची गरजच ना पवित्र आत्मा ना जाल्यार आमी तो जोडी आपणाय जाय देखून पळया कुडीचो जीव काडटेल्यांक भियेनाकांत नेंगी सबार पोटी आमी आयकलां नेंगी तो एकलो बिस्प नेंगी ताका आयकल्यान सुरी घाल्ली नेंगी दोल्यांक म्हणजे दोल्यांक कडेन जाल्यार ताणें नेंगी ताची जिवाची पर्वा करून आनीक ताणें जेजूक साक्ष दिली देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता कुडीचो जीव काडटेल्यांक भियेनाकांत बगार कूड आनी आत्मो दोनी नाश करूंक शकतेल्यांक भियेया म्हणटा देवाचे उतार देखून शिसांक पळया थंयसर उबें केलें निती सभे मुखार उबें केलें थंयसर पळया प्रधान याजका मुखार उबें केलें आनी उबें केल्ल्या वेळार ते भियेनांत पळया धर्मतांची कृत्यां अवस्वर 4 वळो 18 आनी 19 एक्ट्स चॅप्टर 4 वर्स 18 to 19 देखून तांणी तांकां परत्यान भितर आपयले आनी खंयच्याच संदर्भार जेजूच्या नांवान तांणी उलयनाये आनी शिकोवन दिनाये म्हणून तांकां कडक ताकीद दिली पळया कडक ताकीद ल्हानशे ताकीद न्हय तुमी जेजूच्या नांवान उलोवं नजो म्हण कडक वॉर्निंग म्हणयत नेंगी आतां पदवीधरांनी वॉर्निंग दिल्यार नेंगी ओ ताणें सांगलां आमी कितें करचें आतां ताणें वॉर्निंग दिलां आमकां ताणें बेश्टायलां देवाचें तर आयको नजो म्हण सांगलां मागणें करूं नजो म्हण सांगलां असलें एक कडक वॉर्निंग दिल्लें पूण पेद्रून आनी जुवाम तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे समा देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे देवा मुखार देवाक आयकोवचे प्रास तुमकां आयकोवचे समावे हे तुमीच समजून घेया हे तुमीच समजून घेया आमी देवाक आयकाजे की तुमकां आयकाजे तुमीच समजून घेया देखून पळया आमी देवाक आयकाजे म्हण हांगासर आमी आयल्या न्ही जाय की आमी भागी आमी हांगासर आयल्या नेंगी म्हणयत एक व्हडले एक सवाळस आमी उतरून आयल्या म्हणयत पूण हातून आमी रावतना पळया देवाचे उतार आमकां सांगता देवाक आमी आयका जाय देव कितें सांगता तें आमी करी जाय त्या जाल्यार आमी भिवची गरज ना इल्लो संवसारांत अकमाण जावं पुरो इल्लो तिरस्कार जावं पुरो इल्लो लोक आसूंक पुरो थोडो लोक केलकुलां करूंक पुरो सकट जावं पुरो पूण जाल्यार निमाणे आमकां देव सन्मान करतलो देव आमकां म्हणटलो शाबास म्हज्या पुता शाबास म्हणून तो सरस्पर आमकां सांगतलो तो देव आमकां स्वागत करतलो ह्या संवसारांत कितलोय अकमाण जाल्यार पळया त्या नांवा खातीर आमी धैर्य काणग्याचे मात्र न्ही त्या नांवा खातीर आमी उबे जायचे देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता परत्यान तांकां वॉर्निंग दिला आज आमी आयकलां ते उतार परत्यान आमी आयकुया धर्म तांची कृत्यां अवस्वर 5 वळू 20 आनी 8 तावन 20 आनी 9 पर्यंत एक्ट्स चॅप्टर 5 वर्स 28-29 त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली त्या मनशाच्या नांवान तुमी शिकयनाये उलयनाये सांगनाये म्हणून आमी तुमकां कडक ताकीद दिल्ली पूण तुमी तुमची शिकोवन अख्ख्या जेरुसलेमान फायज केल्या आनी त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात त्या मनशाच्या रक्ताक आमकां जबाबदार करूंक तुमी सोदतात तवळ पेद्रून आनी दमदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक काळजाय जाय मनशांक न्हय पळया ते धैर्यान जाप दितात आमी देवाक काळजाय जाय मनशांक न्हय ते भियेनांत तांच्या कुडीच्या जिवाची ते पर्वा करिनांत म्हणजे कुडीचो जीव काडटीत नेंगी तांचे मुखार उलोवचें म्हळ्यार नेंगी एका व्हड अधिकाऱ्या मुखार उलोवचें म्हळ्यार एका गव्हर्मेंटाक सवाल करचें म्हळ्यार सोडटीत गी सोल्जर मिलिटरी पुरा नेंगी सोडिनांत जाल्यार पळया धैर्यान उलयतात आमी देवाक काळजाय जाय मनशांक न्हय देखून ते कसलीच भिरांत नासतना कसलीच मनशाची निंदेक पर्वा करिनासतना पळया ते धैर्यान उलयतात मात्र न्ही ते साक्ष जावन जियेतात देखून त्याच रितीन आमी जिवंक आसा म्हणजे जेजूचें नांव नेंगी
काढताना थोड्यांक जावं पुरो जायना. सगळ्यांचें नांव काडल्यार जाता, पूण जेजूचें नांव काडल्यार जायना. जायत्या भक्तांचीं नांवां काडल्यार कोणाक कांयच प्रॉब्लेम ना, पूण जेजूचें नांव काडल्यार जायना जाल्यार पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी देवाक काळजायचे. त्या दळा मात्र आमी देवाक मानवतले. हांव थोडे पडी कितें जाता गे म्हळ्यार नेंगी आमचो जीव म्हणजे आतां जेजून 12 जाणां शिसांक विसरले. नेंगी जेजून कितल्या शिसांक विसरले? 12 जाणांक म्हणजे तसो लाक्षिल्यान पाटलाव करूंक विसरले. आनी तांचे मदें जाकोब, जुआंव आनी सिमोन पेद्रू सदांच ताचे सांगात आसतले. नेंगी जेजू रुपांतर जावंक वेताना आसतले आनी ताबोर पर्वतार थंयसर आसतले. मागीर गेत्सेमनी मळ्यान मागणें करतना आसतले आनी जायराच्या दुयेक जिवंत उठयतना थंयसरी जेजून आपोवन व्हेलें. अशें साबार तांकां अणभव आसा. नेंगी जुआंवन आतां बरयल्लो शुभ वर्तमान वांजेल आमी वाचतना आनी जुआंव केलें उगडापण ताची पत्रां बरां वाचतना नेंगी ताका कितले एक गुंडायेची एक समजणी, गुंडायेची एक देवाची वळख, जेजूची वळख ताका जाल्या, कळीत जाता. पूण जाकोबा विशयान सांगचें जाल्यार नेंगी ताका चड सुवार्ता प्रगट करूंक फावो जावना. जेजू सांगात आसलेल्या सिमोन पेद्रूच्या न्ही जुआंवच्या भावाक जाकोबाक, जाकोब व्हडलो भाव नेंगी ताका चड सुवार्ता प्रगट करूंक फावो जावना. तो बेगीच अंतरलो म्हणयेत. ताका हेरोद्रायन लगड काडलो. पळया आमी आयकुया धर्मतांची कृत्यां आवस्वर 12 आनी वळ 2. एक्ट्स चॅप्टर 12 वर्स 2. जुआंवच्या भावाची जाकोबाची ताणें शीस कापयले. शीस कापयले म्हळ्यार गोमटीस कातरली. म्हणजे जाकोबाचे शीस कापयले म्हळ्यार ताचो जीवस काडलो. म्हळ्यार नेंगे ताका चड सुवार्ता प्रगट करूंक, चड जेजूक ताका प्रगट करूंक फावो जावना. ताका बेगीच ताचें जिवीत संवसारांत खाबार जालें. पूण पळया ताचो परिणाम नेंगी तो मेलो जाल्यार सुवार्ता रावली गी. म्हणजे सिमोन नेंगी जुआंवन मागीर कितले एक पत्रांत ताका एक जायतीं वर्सां फावो जालें. लांब काळ जियेलो शीस जुआंव नेंगी म्हणयेत ताका एक आशिर्वाद जावन देवान ताका प्लस पॉयंट दिलें. पूण पळया हांगासर जाकोबाचें जिवीत खाबार जालें. तर कित्याक तो मेलो? देवान ताका कित्याक राखूंक ना? कित्याक ताका फावो करूंक ना म्हूण आमी विचारूंक जायना. जावं पुरो देवाचें येवजण तशेंच आसलें, जावं पुरो त्याच वेळार ताणें मराजय आसलें. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी कोणेय नेंगी इतलीं वर्सां वाचा जाय, इतलो काळ हांव वाचता म्हळ्यार आमच्या कुशे वरी आमी वचूंक जायना. देवान तें हांव दिला जाल्यार तें फावो जाता. देखून पळया ह्या कोट्या संवसारान नेंगी जायतीं वर्सां वाचल्यार नेंगी आमी सतांत रावता जाल्यार बरें, पूण रावना जाल्यार निमाण्या घडये त्या साल्मांव राया बरी पदकान पडून नाच जाल्यार नेंगी ते लांब वर्सांय मागीर देव दुर्सातलो. देखून पळया देवाचें उतर हांगासर आमकां सांगता जाकोबाक बेगीच काबार जालें ताचें जिवीत. देखून आमी आमचें जिवीत कितलो तेंप म्हूण कळीत ना. देखून आमी देवाच्या हातांत आसतना सुरक्षीत. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता आमी चिंता करन करन कंत करन करन आमचें आवक वाडोवंक जायना. नेंगी कंत गेल्यार आवक वाडटा गे. सांगतात नेंगी धाकटेर पुरा केदाळे हांसोवन आसा जाय. नेंगी आमी कशें आसा रडोवन आसा जाय की हांसोवन आसा जाय? हांसोवन आसा जाय, संतोशान आसा जाय. ताका लागून आमचें आवक केल्लें वाडटा म्हूण सांगतात. कळीत ना नेंगी संतोशान आसल्यार एक आमकां पळयत आनी एक लागीं संतोश मेळटा. देखून पळय आमी खरेंच काळजांत हांव संतोशान आसांव जाल्यार ते व्हरते एक आशिर्वाद म्हणयेत. आज हांसा जाय जाल्यार नेंगी ते आमच्या काळजांत तो संतोश आसल्यार माज जाता, ना तर जायना. थोडे मनीस नेंगी केदनाय हांसनात, केदनाय पळयल्यार सिरियस गंभीर, केदना पळयल्यार नेंगी. देखून पळया आमी संतोशान आसतना देवाकी संतोश जाता. देखून पळया देवाचें उतर आमकां कितें सांगता. मातेवाचो वांजेल आवस्वर 6 आनी वळ 20 आनी 7. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 27. तुमचे मदें कोण चिंता करून आपले आवक थोड्या वेळाक पणी सोडोवंक सकत. तुमचे मध्ये कोण चिंता करन कंत करन, चिंता म्हळ्यार कंत कंत करन करन. फादर जेरी तांची शिकवण आसा नेंगी कंत करिनाकांत म्हणून. तुमी आयकल्या गी नेंगी जायत्यांनी आयकल्या. देखून कोणी आयकूंक ना ती आयका. कित्याक म्हळ्यार आमची कंत पयस वेतली. नेंगी आमी साबार जाणां बसून कंत करता जाल्यार ती कंत पयस वेतली. देखून पळया देवाचें उतर सांगता चिंता करन कोणी आवक वाडोवचें बरी ना. कंत करन कोणाची आवक वाडना. देखून आमी कंत करची न्हय. बगार आमी संतोशान ताका अर्गां दिवचें.
देखून पळया देवाचे उतार आमकां सांगता थोडे पडी कितें जाता की म्हळ्यार वारें वादळ नेंगी आमच्या जिणेंत वारें वादळ येता आतां दोनी रस्त्यान नेंगी शिस दोनी आशिल्ले आनी दोनी आसलेल्या वेळार थंयसर दोन उदकांतल्यान वेतयली ताच्या मुखार वेता वेताना थंयसर वारें वादळ आयलें आमी खंडीत बुडटाव खंडीत आमी पडटा मरता म्हणून तांणी चिंतलें पूण तांचें आवकू जेजूच्या हातांत आशिल्लें पळया देवाचे उतार आमकां सांगता नेंगी आमचे ह्या संवसारांत एक पैन म्हणून सांगयत हो संवसार म्हळ्यार एक पैन नेंगी आमी पैनार आसा यात्रीक आमी जावं हांगासर रिती रे घेताना आमी बसार आमी पैन करना आयिल्ले हांव ह्या गाडयेर आयिल्लो हांव जावं पुरो पूण आमचें जिवीतच एक पैन म्हणून देवाचे उतार आमकां सांगता देखून पळया जेजू थंयसर दोनीर वेता आसतना शीस आनी जेजू दोनीर वेता आसतना वारें वादळ आयलें मोदे दर्यांत कितें करचें मुखार वेच्या बरी ना पाटी वेच्या बरी ना वारें वादळ म्हणटना निंगी भिरांकूळ दर्यो पुरो उसांबोळ जाता दोनी भितर उदक येता आमी आयकुया मार्कस वांजेल अवस्वर 4 वोळ 30 आनी 5 तावन 40 आनी 1 पर्यंत मार्क चॅप्टर 4 वर्स 35 to 41 त्या दिसा सांज जातस आमी पलतडी वसया म्हणालो जेजू आपल्या शिसा लागीं आमी पळतोडी वसोया इल्ले भोवया नेंगी आ संजेर म्हणी प्लॅन केला की आमी पळतोडी वसोया पळया जेजू सांगता आमी पळतोडी वसोया म्हणून शिसांक सांगात घेवन तो भायर सरलो तेद्वा तांणी लोकांक दान सोडलो आनी जेजूक माचव्यार आसलो तो सोस घेवन ते फुडें सरले तांचे सांगाता हेर माचवे आसले तांचे सांगाता हेर माचवे आशिल्ले म्हळ्यार ते मात्र न्ही तांचे सांगाता जायत्यो दोणी आशिल्ल्यो नेंगी दर्यांत आमी पळयता जायत्यो दोणी आसात काली एक दोन न्ही साबार जण नेंगी जेजू सांगाता शिसा सांगाता आनी जायत्यो दोणी आशिल्ल्यो तितल्यार वोड एक जड वारें उठलें दर्यांत पळया जड वारें उठलें व्हड एक जड वारें ल्हान जड वारें जाल्यार इल्लेशें सुदारशी येता आशिल्लें पूण व्हड जड वारें उठलें व्हड तुफान उठलें आनी लारां माचव्या भितर मान मातसो उदकान भरोन आयलो पळया दोनी भितर उदक आयलें वारें बद्दल आयिल्लें जाल्यार कांय प्रॉब्लेम ना पूण दोनी भितर उदक आयलें आनी दोनी भितर उदक येवन दोन बुडोवंक जाली म्हळ्यार दोनी भितर उदक आयलां मुखार तरी जेजू सुंकाणा सरशी हुशार तकली तेंकून न्हीद काडटलो पळया जेजू घट्ट न्हिदला नेंगी जावं पुरो दनपाराचो वेळ गी नेंगी जेजू घट्ट जेवण न्हिदला ताका पुरो जाला म्हळ्यार हे सुवार्ता परगड करनी कोण पातयेनांत सतमाणिनांत नेंगी थोडे जाण आशिल्ले नेंगी शास्त्री पारिजीव ते पातयेनातले सतमाणनातले देखून ताका पुरो जाला जावं पुरो ताका नेंगी पुरासनेन म्हणजे पुरासनेन ताका न्हीद आयिल्ली न्हीद पडल्या शिसांनी ताका जागोवन म्हळें मेस्त्री आमी बुडटाव तूं कांय खबरेर नाय मू मेस्त्री आमी बुडटाव तूं कांय खबरेर नाय आमी सगळीं बुडटाव आमी आतां मरताव आमचें जिवीत हांगासर काबार जाता आमचें आवक मुग्दालें म्हणून पळया तांणी आशास सोडली म्हणयत मेस्त्री आमी बुडटाव पळया बुडटाना ते जेजूक बोब मारतात देखून आमी बुडटा म्हणटाना नेंगी आमी त्या जेजूक आमी बोब मारीज हांव बुडटा हांव बुडलां हांव पडलां हांव सलवालां म्हणून ताका आमी म्हाका बचाव कर म्हणून ताका आमी बोब मारीज पळया शीस जेजूक बोब मारतात दोनीर आसल्या जेजूक देखून आमच्या जिवीत म्हणल्या ह्या दोनीर जेजू आमच्या सांगात आसा आमचे समेस्त तो आसा आमी ताका बोब मारतना तो आयकता आमकां नेंगी आमी आराधन करचो जेजू आमकां आयकोसो जावन आसा तो न्हीद काडिना तो न्हिदिल्ल्या बरी आमकां भोगता जाल्यार ताका आमी उठयजे सोम्या आमकां बचाव कर हांव बुडतें आसा हांव पडलां हांव सलवालां म्हणून ताका आमी बोब मारी जाय ताका खंडीत तो बचाव करूंक शकता खंयच्याय एका सलवण्यान आमी पडलां जाल्यार ताका बोब मारल्यार तो बचाव करता देखून पळया शीस जेजूक बोब मारतात दोनी भितर उदक आयलां म्हणून बोब मारतना जेजू कितें करता न्हिदून आसलो जेजू पळया मुखार जेजून उठोन वाऱ्याक बेश्टायलें आनी दर्याक म्हळें चुप राव थंड जा दर्याक म्हळें चुप राव थंड जा पळया जेजून फरमायलें आज आमी सकाळीं ब्रदर एंड्रू आमकां सांगलां न्ही तांणी सांगलां म्हणजे ताका सगळी पदवी आसा ताणें दर्याक फरमायलें चुप राव थंड जा सगळें थंड जालें शांत जालें पळया तूं शांत जाल्यार नेंगी हांव शांत आसल्यार म्हजी परिस्थिती हांव शांत करूंक शकता हांव शांत ना जाल्यार परिस्थिती शांत करूंक म्हज्यान जायना
म्हजे सांगाता जेजू आसा जाल्यार, तुजे सांगाता जेजू आसा जाल्यार कसली उसांबळ परिस्थिती आसल्यार तूं आनी हांव आमी शांत करूंक आमी शकता. जेजू ना जाल्यार आमी शांत करूंक जायना. देखून पळया, जेजून उठोवन परिस्थिती शांत केले. दर्याक फरमायलें, दर्यो शांत जालो. पळया, आमी समाधानाच्या मनशा सांगात आसल्यार नेंगी समाधान, उसांबळ मनशा सांगात आसल्यार आमी उसांबळ जाता. आमी देवाच्या भुरग्यां सांगात आसल्यार आमी बरी जाता. नेंगी दुदा सांगाता, उदक म्हणजे दूद मेळटा जाल्यार, उदक मेळटा जाल्यार दूद जाता. नेंगी आतां दुदाक उदक मेळटा जाल्यार तें उदक दूद जाता. त्याच रितीन नेंगी सुन्याचो पिठो आसा, ताजे सांगाता उदक मेळटा जाल्यार दूद जाता गी? जायना, ते केमिकल जाता. त्याच रितीन आमी बऱ्यांसो म्हणजे देवाक वळखल्या सांगाता आसतना, जेजू सांगाता आसतना आमी कितले वायट असल्यार आमी बरी जाता. तेंच आमी वायट सांगात करता जाल्यार आमी वायट जाता. पळया, जेजून परिस्थिती शांत केलें. उसांबळ जाल्ली परिस्थिती शांत केलें. कित्याक ताका सकत आसा, ताका दर्याचेर सकत आसा, ताका वाऱ्याचेर सकत आसा, ताका पदवी आसा. तो पदवेदार देव जावन आसा. आमी सतपणचो जेजू कसलो देव? तो पदवेदार जावन आसा, तो सक्तेवंत जावन आसा. आमी परगट करचो, आमी आयकोचो जेजू पदवेदार आनी सक्तेवंत जावन आसा. देखून तो सतेवंत जावन आसा. पळया, तो उठोवन कशें शांत करता. कित्या खातीर म्हळ्यार तो शांतीचो राय, समाधानाचो राय. तो बळवंत जावन आसा. देखून तो सगळी परिस्थिती शांत करूंक शकता. देखून आमच्या जिणेंत आमच्या सांगात तो आसा, सदांच आसा. ताचे उतर आयकत येयल्यार तुमच्या सांगात तो आसा, म्हज्या सांगात तो आसा, आमच्या सांगात आसा. देखून उसांबळ परिस्थिती तो शांत करूंक शकता. आमी ताका उठय जाय. म्हाका बचाव कर समया म्हणून आमी ताका उठय जाय. तो खंडीत आमकां बचाव करता. देखून पळया, देवाचें उतर सांगता, ते तटक जाले म्हणटा मुखार. आनी जड वारें रावलें आनी सगळें शांत जालें. जड वारें रावले म्हळ्यार आमच्या जिणेंत आसलें जड वारें म्हणजे तुफान तो रावूंक शकता. देखून सगळें रावले आनी सगळें शांत जालें. तवळ जेजू तांकां म्हणालो, तुमी इतले बिजूड कित्याक? तुमकां भावार्थ ना? पळया, तांकां भावार्थ नातलो. देखून तुमी बिजूड कित्याक? तुमी बिजूडल्यात कित्याक? तुमी भियेतात कित्याक? देखून आमचो इल्लोसो भावार्थ आमी चडयता जाल्यार नेंगे आज आमचे कितें सडा जाय? भावार्थ सडा जाय. जेजूचेर भावार्थ सडा जाय. आमचो उण्या भावार्था वरवीं आमकां कांयच मेळना. जायते बडे आमी चिंता नेंगे देव दया दाखयता, खंडी दाखयता, पूण आमचो इल्लोसो भावार्थ आमी चडयता जाल्यार अजाप खंडीत जाता. विस्मेत जातात आमच्या जिणेंत. देखून पळया, वादळ ताणें शांत केले. उसांबळ जाली परिस्थिती ताणें शांत केली. देखून आमच्या जिवितांत असलें सगळें उसांबळ तो शांत करूंक शकता. आमचें काळीज मोण तो शांत करूंक शकता. आमचें जिवीत तो शांत करूंक शकता. देखून ताका आमी उलो मारतना जाता. देखून पळया, देवाचें उतर आमकां सांगता, आमच्या जिविताच्या हातांत आसा. नेंगी म्हणजे थोडे फावटी मरण खचित म्हूण जाल्यार देवाच्या मनशाक लागून ते मरण थोडे फावटी देव सुकयता म्हणून सांगयत. पळया, थंयसर त्या माल्ट द्वीपाक पावच्या पयलें थंयसर पावल आनी थंयसर दोनीर आसले पुरा मरजय आसलें. पूण पळया, ताका लागून देवाच्या मनशाक लागून त्या तारवार आसल्यांचे जीव देव कशे वाटयता. पळया, देवाचें तरस आमकां सांगता धर्मदूतांची कृत्यां आवस्वर 20 आनी 7 वळ 20 आनी 3 तावन 20 आनी 4 पर्यंत. Acts chapter 27, 23 to 24. कित्याक ज्या देवाचो मनीस हांव आनी जाची हांव सेवा करता, त्या देवाचो एक दूत हेस राती म्हजे बगलेन रावलो आनी म्हजे लागीं म्हणालो, भिये नाका पावला, अवश्य जावन चक्रवर्ती हुजीर तुवें हजर जावंक आसा. देखून तुजे सांगाता तारवार आसलेल्या सोमेस्तांचे जीव देवान तुजे पासत वाटयल्यात. तुजे सांगाता तारवार आसल्या सोमेस्तांचे जीव तुजे पासत देवान वाटयल्यात. पळया, सगळ्यांचे जीव देवाच्या अधीन जातात. म्हळ्यार ताका लागून पळया, थंयसर कितेंच आपाय कोणाचेच मरण जायना. एकलो तरी नेंगी मरजे आसले, ह्या सभार मरजे आसले, पूण कोणूच मरणांत तुजे पासत तारवार आसल्या सोमेस्तांचे जीव देवान वाटयल्यात. देव वाटयता. पळया, देवाच्या हातांत आसा जीव मनशाचो.
ताणें जाय जाल्यार काडयेत ना तर सोडयेत. देखून पळया ताका लागून देव बचाव करता. देखून आमच्या जिणेंत देव आमकां बचाव करता. आमचो जीव जायती वायटा विघ्नां आमच्या जिणेंत आयल्यान जाल्यार त्या सर विघ्नांतले एक्सिडेंटांतले आपायांतले आमचे जीव ताणें राखल्यात. देखून पळय हांगासर आमी आसूं जाल्यार आमकां थोड्यांक आसूंक पुरो साक्षी म्हणजे एक्सिडेंट जावचे आसले, आपाय जावचे आसले, मरण जावचें आसलें, विघ्नांत मरचो आसलो, पूण देवान बचाव केला. नेंगी साबारांक बचाव केला. देखून पळया देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून म्हज्या जिणेंत म्हाका उडास आसा थोडी थोडे फावटी एक्सिडेंट विघ्नां जावचें आसलें पूण बचाव केला. एक पडेन दर्या तडीर आसलो, थंयसर हांव कितें ल्हान भुरगो आसतना एकलोच गेल्लो 12 वरांच्या दनपारांच्या वेळार. ते जाल्यार थंयसर उदक रावतले म्हणजे तडीर रावतले. खेळोंक म्हाका बरें जातलें म्हळ्यार उदक आसा नेंगी उदक बरें आसा हांव केली म्हणून. ते जाल्यार एक फावटी व्हडलोच एक ल्हार दर्या तावन आयलो आनी येवन म्हणजे हांव हांगासर आसा म्हणजे ल्हार येताना असो मारून व्हरता. कितेंय असल्यार कितलें असल्यार तो व्हरूंक शकता तितलें बळ आसा उदकाक. म्हूण जाल्यार थंय तावन हांव एक कसले एक जंप काडली म्हूण म्हाकाच कळीत ना. एक लाँग जंप म्हणून सांगयेत. थंय तावन एकच फावटी तितले पयस हांव उडलो. कशें उडलो म्हाकाच कळीत ना. हांव मागीर चिंतूंक पडलो कशें हांव उडलो म्हणून कशें हांव उडलो म्हणून. देखून पळया देवान साबार फावटी आमकां राखलां. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता. देखून आमचे जीव देवान राखल्यात. आमचो जीव देवाचे अधीन आसा. देखूनच देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळोवया. पळया जोबा विशयान सांगचें जाल्यार नेंगी जोब एक नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, देव भिरांतीचो मनीस, देवाच्या वाटेन चलचो मनीस. ताचे विशयान देवाचें उतर कितें सांगता. जोबाचो बूक आवस्वार 1 आनी वळू 1. जोब चॅप्टर 1 वर्स 1. उस गांवांत जोब नांवाचो एक मनीस आसलो. निर्दोशी आनी प्रामाणीक मनीस तो. देवाक भिवन तो चलतलो आनी वायटाक पाट करतलो. पळया जोबा विशयान देवाचें उतर सांगता. एक नितीवंत मनीस, प्रामाणीक मनीस, देवाच्या वाटेन तो चलतलो, देवाक मानवता ते जिवीत जियेतलो. नेंगी हांगासर आमी देवाच्या वाटेन आमी चलता. पळया देवाच्या वाटेन तो चलतलो. देवाची वाट ताका कळीत आसली, देवाची भिरांत ताका आसली जाल्यारूय पळया सैतान नेंगीत अवकाश सोदता. ताका हांवें आपडी जाय, ताका हांवें ताची परिक्षा करी जाय, ताका देवातान पयस करी जाय. नितीवाद मनशाक, प्रामाणीक मनशाक पळयतना पळया देवसाराक सोसूंक जायना. आनी तो देवा लागीं नेंगे सांगता. मिटींग जाताना नेंगे सर्गाक येता. हांव संवसारांत भोंवून आयलो, सगळ्यांक पळयलें जोब म्हणलो एकलो आसा, तो इल्लोसो बरो आसा, ताची इल्ली टेस्ट करी जाय, ताची इल्ली परिक्षा करी जाय, कसो आसा म्हूण पळय जाय. व्हडले व्हडले उलयता नेंगी ताका इल्लें पळय जाय म्हणून पळया तो सांगतना पळया देव ताका कितें सांगता. पळया ताका तूं आपड पूण ताचो जीव मात्र खाडी नाका. जोबाचो बूक आवस्वार 1 आनी वळू 12. जोब चॅप्टर 1 वर्स 12. सर्वेस्परान सैतानाक म्हळें ताचे कडेन आसा तें सगळें तुजे अधीन आसा पूण ताका मात्र हात लायनाका. ताका मात्र हात लायनाका. पळया सैतानाक जीव काडूंक अधिकार ना. नितीवंत मनशाचो, प्रामाणीक मनशाचो वडोल आमी आयकल्ले, सुरू आयकल्ले उतर. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात. देखून तो प्रामाणीक देखून ताचो जीव काडूंक ताका अवकाश ना. देखून पळया देव सांगता ताचो जीव मात्र काडी नाका. ताका तूं आपड. ताका नेंगी मारेकार म्हणजे सगळे आंगार रुवां जातात आनी एका रितीन कुसता म्हणीत जीव आसतना घाण पडता, सक्कड तो होगडायता. जाल्यार पळया नेंगी तो देवाक विश्वासी रावता म्हणून सांगयेत. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता तो विश्वासी रावलो. देखून ताका देवा निमाणें नेंगी ताणें कितें होगडायलां तें सगळें जोडच्या बरी केलें. ताणें जावं पुरो होगडायलें नेंगी देवसारान ताळतना नेंगी होगडायलें. पूण निमाणें ताणें दोड्या मापान जोडलें. पडच्या एका शिकवणेन नेंगी ब्रदर विजयन आमकां सांगलें म्हणजे ताणें सगळें दोड्या मापान जोडलें म्हणून. ताका पूत आनी दुवो जल्माल्यो. त्योय दुवो कसलो सुंदर दुवो. सगळ्या संवसारांत कोणी नात, सगळे खंयसरी ना तितलो सुंदर दुवो, तितले बरे देवबिरांतीचे पूत ताका जल्माले. पयलो तो बलिदाना भेटयतलो नेंगी म्हज्या पुतांनी पाता केला, म्हज्या दुवांनी पाता केला गी म्हणून. पूण उपरांत पळया ताका वर्तेक आशिर्वाद देवान दिलें.
देखूनच देवाचे उतार हांगासर आमकां सांगता आनी एकलो एजेकिया आसा न्ही तो पिड्यान पडटा मरणाच्या तणीर आसता मरण आयलेंच म्हणजे ताका वेवस्था घाल तूं मरताय म्हणून देव सांगता पूण जाल्यार पळया तो कितें करता पळया मरण दोळ्या मुखार आसा पूण जाल्यार तो भियेना तो देवाक पळयता तो सरस्पराक पळयता जीव दिल्ल्याक पळयता कोणें ताका पळया जीव दिला कोणें ताका पळया सांबाळना ताका तो पळयता इजाइया प्रवादस बूक अवस्वर 30 आनी 8 वळू 1 तावणू 6 पर्यंत Isaiah chapter 38 verse 1 to 6. त्या दिसांनी हेजेकिया पिडेन पडून मरणाचे तणीर पावलो. आमोजाचो पूत प्रवादी इजाइया ताचेशी आयलो आनी ताणें ताका म्हळें, सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, तुज्या घरांत सारकी वेवस्था घाल, कित्याक तूं मरतलोय. तुज्या घरांत वेवस्था घाल, तुजें जिवीत जालें मुग्धालें पळया प्रवादी येवन सांगता. कोणी एकलो सामान्य मनीस न्ही. आतां हेजेकिया पिड्यान पडतले तूं मरतले म्हणून कोणी एकलो शेजारचो येवन सांगना तूं मरताय जावं शेजारचो मसराणी सांगूंक पुरो न्ही हे कडेन वचो न्ही म्हणून पूण पळय हांगासर प्रवादी येवन सांगता तूं मरतलोय सारकी वेवस्था घाल. तूं वाचचो नाय. हेजेकियान आपले तोंड वणटीचे कुशीन परतिले आनी सर्वेस्परा कडेन मागणें केलें. ताणें कितें केलें पळया ताचें तोंड वणटीच्या कुशीन परतिलें आनी ताणें सरस्परा कडेन मागणें केलें. पळया तो प्रवाद्या लागीं ताचे पांय धरून रावना बगार ताचें तोंड वणटीच्या कुशीन परतिता आनी सरस्पराक तो बोब मारता. पळया ताचें एक भक्तीपण ताची एक देवबिरांत सरस्परा लागीं ताणें मागलें. सर्वेस्परा हांव तुजे मुखार विश्वासीपणान आनी प्रामाणीक काळजान चल्ला आनी हांवें तुका मानवता तें केलां म्हूण उगडास कर. आनी हेजेकिया ओडल्यान रडलो. ओडल्यान रडलो न्ही तुमी रडल्यात गी ओडल्यान बोब घालून रडल्यात गी. हांगासर हेजेकिया ओडल्यान रडलो म्हळ्यार हांव प्रामाणीक काळजान चल्ला नितीन चल्ला हांवें कोणाकी अन्याय करूं ना म्हाका तूं मरूंक सोडताय गी म्हणून पळया सरस्पराक बोब मारून ओडल्यान रडलो म्हणून सांगता. देखून सरस्पराक ताणें बोब मारली कित्याक म्हळ्यार ताका कळीत आशिल्लें वो प्रवादी न्ही वो प्रवादी ताच्या सक्तेन म्हजे सरशी येवंक ना बगार ताणें ताका सरस्परान धाडला पूण हांवें प्रवाद्या लागीं मागून कांय फायदो ना बगार हांवें सरस्पर लागीं मागा जाय म्हणून तो सरस्परा लागीं मागता. देखून आमी न्ही म्हणजे आमकां कितें कश्ट आसल्यार सरस्परा लागीं मागा जाय. पळया वडल्यान रडलो आनी ताका जिविताक 15 वर्सां सडयली म्हणून सांगता. ताणें मागलें मात्र न्ही ताका लाभलें 15 वर्सां ताका चड आवक मेळ्ळें मुखार. तेन्ना सर्वेस्पराचें उतर इजाइयाक आयलें, ओस आनी हेजेकियाक सांग, सर्वेस्पर तुज्या पुर्वजा दाविदाचो देव अशें सांगता, हांवें तुजें मागणें आयकलां आनी तुजी दुकां पळयल्यान हांव तुज्या जिविताक आनीक 15 वर्सां सडयतलो. तुजे जिविताक आनीक 15 वर्सां सडयतलो मात्र न्ही तुजें राज विस्तारयतलो तुका बरें करतलो म्हणून सांगता. पळया देवान ताचें रडणें न्ही देवा लागीं आमी मागतना देवा लागीं आमी रडतना न्ही म्हणजे सकडा मुखार रडचें न्ही. आज आयतलो न्ही सकडा मुखार ओ ताणें म्हाका अशें केलें ताणें म्हाका तशें केलें ताणें म्हाका मारलें ताणें म्हजें लुटलें मनशा लागीं रडतात मनीस म्हणटा बरें जालें म्हणून. पूण सरस्परा लागीं रडल्यार न्ही तो खंडीत आमकां झाप दिता. मनीस कांय करूं सांगना दडेबडी बिर्म चिंतूंक पुरो चिंतल्यार न्ही तो आदार दिवंक शकना जायते पडी जायना. आदार दिल्यार तो खरो आदार जायना. पूण हांगासर पळया ताचें आवकू 15 वर्सां सडयलें 15 वर्सां चड आवक ताका लाभलें. देखून आमच्या जिणेंत आमकां सडीत न्ही देव दिता. देवा लागीं परतल्या वेळार आमचें जिवीत ताच्या हातांत आसा म्हण हांगासर आमकां कळीत जाता. देखून पळया आमी सवाल करूंक जायना. देखून देवा सरशी परतल्या वेळार देव आमकां आनीकी आवक मात्र आनीकी आमकां समृद्धी आनीकी आमकां बरेंपण आनीकी आमकां कितें जाय पळय तें सगळें दिवंक शकता. आमी पिडेन कश्टान निरासन आसा जाय म्हण देवाची खुशी न्ही बगार आमी संतोशान बऱ्या भलायकेन आमी आसा जाय न्ही. देवान आदाम आनी एवेक रसतना तांट मोंट करून रसिल्लें न्ही. एक पांय लांब एक पांय मोठो आनी एक दोलो तशें बरें रसिल्लें न्ही बरें करून सोबीत करून रसिल्लें न्ही.
देखून देवा सरशी पडटाना देव आमचे अस्कत काय खाडून उडयता, आमची पिडा शिराय खाडूंक शकता. देखून त्या खातीर मात्र आमी देवाक लागीं सरचें न्हय, मगर खरेंच प्रामाणीक काळजान उसरला, विश्वासीपणान उसरला म्हणून तो पळया ताचे काळीजच ओमतून देवा मुखार रडता, व्हडल्यान रडलो म्हणून सांगता. देखून देवाचें उतर आमकां सांगता आमी सगळीं ताच्या हातांत आमचें जिवीत आसा. देखून पळया मोन्यो बूक अवस्वर 16 आनी वोळ 4, प्रोब्स चॅप्टर 16 वर्स 4. सर्वेस्परान हर एक वस्त तिच्या उद्देशा पासत रचल्या, नश्ट्या मनशाक लेगून क्यास्तीच्या दिसा पासत रचला. देखून पळया हर एक वस्तू सरस्परान तिच्या उद्देशा पासून रचला. देखून खंयची वस्तू व्यर्थ न्हय. न्ही आतां एक मूय आसा, ती एक मूय म्हणून आमी व्यर्थ म्हणून चिंतूंक जाता की मूय कितलें काम करता न्ही, कितले राव धरणी पोंदा असले बुलडोसर गरज ना, कोरें गरज ना, पिक्कास गरज ना, कितले राम गट असल्यार पोंदा तावन न्ही त्यो टायल्स घाल्यार मार्बल घाल्यार ग्रॅनाइट घाल ल्हानशे इडे असल्यार पुरो तांतल्यान भितर वचून भितर असली रॅम भितर असली माती भितर असले पुरो काडून रास घालून दवरता. देखून पळया हर एक वस्तू तिच्या उद्देशा पासून रचल्या, खंयची वस्तू खंयची जिवी, पूण आमी पळया आमकां एक प्रत्येक उद्देशा खातीर रचलां. देखून आमी कोणेच व्यर्थ म्हणून चिंतचें न्हय, मगर आमचें सगळें जिवीत ताच्या हातांत आसा. देखून तोच आमचें जिवीत सांबाळटा, तोच आमचो स्वामी जावन आसा, तोच आमचो देव जावन आसा. देखून ताच्या अधीन आमी जावया, ताका आमी खाळ जावया. तो आमच्या जिणेंत सगळें बरें करतलो, आमकां कश्टांतले भायर काडटलो, आमकां आनीक चड शांतीन समाधान ताका सागसण जिवंक फावो करतलो. ताची कृपा आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.